Babaci, Ave Budaci, Ave Povitra, Beaci, Ave. Sorry, Sora, Jason, Yason. विषय सुगूर सायकलीचे भाशेन निर्मलपण आपणावया जेजूची गोवाय सांगता मोगाल भावा भयणी सुगूर सायकलीचे कोयते तयारी करतना आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो विषय जावन आसा सुगूर सायकलीच्या भाशेन निर्मलपण आपणावया जेजूचे गोवाय सांगता आयज जेन्ना आमी गिरीक भाशेन भुरग्यांचो दीस व चिल्ड्रन्स डे समारंभात आम्ही ह्या वेळार जेजूच्या उगडासो उगडास करूया हांव तुमकां सत सांगता तुमचें मन बदलल्या खबर आनी तुमी नव्या धाकटुल्या भुरग्या परी रावल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत भितर सरचीच ना एक ल्हान भुरगें निर्मल आनी खालतें सायबीन माय आपल्या जिवितांत सदांच ल्हान उतरांची खालती आनी निर्मलपणाची ह्या अमोलीक गुणा वरवीं तिणें सादेपणान करून तोजविकेन सोडवणेचो भाव फुडें केलो आमी तिची भुरगीं असलें जिवीत जियोंक ह्या नव्याच्या दिसा बलिदानान विस्वासान मागुया आनी जायते पावटी आमचें जिवीत निर्मळपणान जियोंक आमी चुकल्या म्हूण मानून घेवन सगळ्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी भोगसणे मागून बारबोर म्हणुया हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं
प्रार्थुया. सुकूर सायबणीचे विणवणेन आमची खासगी मागणी आनी आमच्या कुटुंबांतलीं तेसावां देवा मुखार आमी दवरुया. किरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतल्यो फेलिक्स फेर्नांदस आनी ताच्या फामिलीच्या इतिहासावां पासत तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमच्या सुकूर फिरगोजेंतल्या सगळ्या भुरग्यां पासत मागुया. आयज आमी भुरग्यांचो दीस मनयता. तांचेर तांच्या शिकपाचेर तांच्या फुडाराचेर देवाची सुभाम बेळसावां आमी मागुया. सुर पदवेदार देवा, आमच्या कोणवाळ्या बाबा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्यांक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना खुशाल मोनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. भाग्यवान जुवांचे तिसरे चिठी वयले वाचव. प्रितीच्या इश्टा, हे भाव भायले गांवचे जावनय तूं तांचे पासत घास घेताय म्हळ्यार हें तुजें विस्वाशीपणाचें काम. आख्खे पवित्र सभेक ते तुज्या प्रिती मोगाची बोवाय दितात. देवा म्हणटा ते भाशेन तांकां वाटेक गरज तें दिशी जाल्यार बरें करतलोय. ते वाटेक लागले फकत जेजूच्या नांवा खातीर. ओ क्रिस्ती लोकांकडचें कांयच घेनासतना असल्या मनशाक बरे भाशेन घेवन आनी सदां कसो ते वावर करतात तातूंत तांकां सहकार दिवंक आमचो कायदो. देवाचें उतरें. देवाचें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा समोसान पाळटा तो मनीस भागी. ताची ससर प्रितुमेचेर बोलीस जायत येतली. प्रमाणीत मनशाची ससर सुदेव. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत दोन आनी गॅस घाल. ताचें प्रमाणीतपण सासणान तोपतले. बऱ्या मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा. कित्याक तो कोणवाळो दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उशणे दिता. प्रमाणीतपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हांसो ना. ताचो उगडास तोपतलो निते काळी. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. शुभ वर्तमान सगळीं उबी रावया. शिव वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्या देवान तुमकां आपयल्यात. So
Sorveți fără ce soi asun. Luca Domnului Iisus Hristos și șugător Domnului. सोव्या महिन्यात नासरत नावाच्या गालिलेयातल्या एका नगरात देवान गाब्रिएलला एके आंगवारी सोयी काढली. दाविदाच्या घराण्यातल्या एका दादल्यानी तिची सोयरी झाली. त्या दादल्याचे नाव सुजे असे आणि आंगवारीचे नाव मारिया. ती आज तिथे बसून देवदूतान म्हणली, नोमान तुका देवाची चोड उर्बायेची सर्वेस्पोर तुझे सोने आसा. हे ताची उतोर आयकून ती एकदम घाबरली आणि नोमान कसले जायत हे चिंतून पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिया, तूं देवाचे आपुरबायेची. आयक, तूं बरी जातली आनी एका उदक जोडून दितली आणि जेजू हे नाव ताका दितली. तो व्हड जातलो आणि भोव व्हडल्या देवाचो पूत ताका म्हणलेली आणि ताच्या बापाय दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. आणि तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आणि ताचे राज केन्नाच सोंपचें ना. Gesù Cristo Gesù domani. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आमकां सगल्यांक नितोड कपडे न्हेसूंक खूबच आवडटा. कोणाकूच मेळे कपडे बरे दिसनात. आमकां सगल्यांक नितोळ कपडे जाय. तेच भाशेन आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां सगल्यांक धवी न्हेसोवन फावो जाल्या. जेन्ना आमकां इगोर्जेंत हाडून बावतिजम दिल्लो तेन्ना देवान आमकां धवी न्हेसोवन फावो केल्ली. आनी धवी न्हेसणेचो अर्थ म्हणल्यार आमी आमचें जिवीत निर्मळ सांबाळूंक जाय. हो संदेश हे मिसांव दर एका बावतिजम घेतलेल्याक आसा. आपलें जिवीत आनी आपलो आत्मो निर्मळ सांबाळूंक. निर्मळपण जावन आसा एक फळ पवित्र आत्म्याचें. आमी जाणात पवित्र आत्म्याची फळां आसात आनी ह्या फळां मदलें निर्मळपण जावन आसा एक फळ. पवित्र आत्म्याची देणी घेवन आमी पवित्र आत्म्याच्या फळा प्रमाणे जिवंक जाय. तर निर्मळपणाक जिवंक आमकां सगल्यांक आयज उलो आसा. आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां म्हणटा, सुकूर सायबिणी भाशेन निर्मळपण आपणावया, जेजूचे गोवाय जावया. मुगाड बाबा भयणांनो, कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून सगळेंच बंद पडलें. आमची मिसां पासून बंद पडलीं. पूण आतां सवकास मिसाचे भेटो सुरू केल्यात. लोक येवन मिसाचे भेटेंत वांटो घेता. आनी अशें आमी करता तेन्ना मिसांत कोण वांटो घेतलो हें जाणो जावचे खातीर आमी लोकांची नांवां घेतात. तुमचीं नांवां घेतल्यान देखून तुमी आयज ह्या देव मंदिरांत ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेतात. अशेंच एका दिसा म्हाका एक ओस्तोरी मेळ्ळी आनी हांवें तिचे लागीं विचारलें, मिसाक तूं दिसती पडोना, तूं कित्याक मिसाक येनाय? आनी तेन्ना ही ओस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर,
हांवें आजुनूय नांव दिवंक ना. आनी हांवें तिचे लागीं विचारलें, मिसाक येवंक तुवें नांव कित्याक दिवंक ना? कितलीं जाण मिसांत वांटो घेवंक सोदतात पूण तांकां मेळना, कित्याक तांची पिराय 65 वर्सां ओदीक जाल्या. कितलीं जाण मिसाक येवंक सोदतात पूण कसली ना कसली पिडा तांकां आसा. पूण तुका मिसाक येवंक मेवता तरी आसतना तुवें मिसाक येवंक नांव कित्याक दिवंक नाय? अशें हांवें तिचे लागीं विचारलें तेन्ना ती म्हाका म्हणूंक लागली, फादर, हांव सदांच म्हज्या जिबेर कोमयनांव घेतां. आतां इगोर्जेंत मिसांत वांटो घेतलो जाल्यार हातीर कोमयनांव घेवंक जाय. आनी म्हाका हातीर कोमयनांव घेवंक नाका, कित्याक आमचे हात मेळे. ह्या पासत हांवें मिसाक येवंक नांव दिवंक ना, कित्याक म्हज्या हातीर कोमयनांव घेवंक म्हाका बरें दिसना. आनी तेन्ना हांवें तिका सांगलें, आमच्या हातां परस जायते पावटी आमची जीब मेडी. मोगाळ बाबा भयणानो, आमच्या हातां परस जायते पावटी आमची जीब मेडी. आमचे दोळे मेळे, आमचे कान मेळे, आमचे हात मेळे, आमचे पांय मेळे. कित्याक जायते पावटी जिबेन आमी दुसऱ्यांक कातरता, जिबेन आमी दुसऱ्याच्यो खबरो करता, आमच्या दोळ्यांनी वायट तें पळयता, आमच्या कानांनी वायट तें आयकता. आमच्या हातां परस जायते पावटी आमची जीब मेळ्ळी, हातूंत जायतें सोत आसा. आयज कसल्या मनान आमी ह्या मिसांत वांटो घेता काय? आमचो आत्मो नितोड सांबाळूंक आमी प्रयत्न करता काय? आमचें जिवीत निर्मळ सांबाळूंक आमी वावुरता काय? आयज देवाच्या उतरांत आमी पळयलें जाल्यार आंकवार मारयेक देव वेंचून काडटा. आंकवार मारयेक देवाचें आपोवण येता. देव तिका बेस्तोच वेंचून काडिना. आंकवार मारेन आपलें जिवीत नितळ सांबाळलें, निर्मळ सांबाळलें. ह्या खातीर देव तिका वेंचून काडटा आपल्या पुताची आवय जावन. आयज भुरग्यांचो दीस आमी पाळटा. सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, जो कोण भुरग्यां भाशेन निर्मळ, जो कोण भुरग्यां भाशेन ल्हान, तो की स्वर्गार भितर सरतलो. जाल्यार आयज आमकां सगल्यांक निर्मळपण आपणावंक आव्हान आसा, निर्मळपण आपणावंक संदेश आसा. जायतें कितें आमी निर्मळ सांबाळूंक जाय. थोड्योश्योच वस्तू आमच्या नियाळाक आदाराक घेवया. पयले सुवातेर आमचो वावर आमी निर्मळपणान करुया. आमचो वावर करतना घोडेक घरांतलो वावर जावं, ऑफिसांतलो वावर जावं, वो दुसरो कसलोय वावर जावं, जायत्या भासांचें वायट तातूंत आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबा भयणानो, आमचो वावर करतना निर्मळपणान करुया. कित्याक भाग्योत मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. ल्हान ल्हान वस्तू कर पूण व्हड मोगान कर. आनी ह्या पासत आमच्या वावरांत पयले सुवातेर आमी निर्मळपण सांबाळची गरज. दुसरे सुवातेर आमच्या संबंदांनी निर्मळपणाची गरज. दादल्या बायलेचो संबंद, आवय बापायचो संबंद, भुरग्यांचो संबंद, घरांच्या वांगड्यांचो संबंद, शेजारपणाचो संबंद, हातूंत मोगाळ बाबा भयणानो निर्मळपण आसूंक जाय. जायते पावटी आमच्या संबंदांनी सगळोच राग, दुस्मानकाय घेवन आमी जियेता. पूण सुकूर सायबीण आयज आमकां मागता, तुमच्या संबंदांनी निर्मळपण सांबाळात. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या उतरांनी निर्मळपणाची गरज. मोगाळ बाबा भयणानो, एका एका दिसांत कितलीं म्हूण वायट उतरां आमी उलयता, कितल्यो म्हूण दुसऱ्याच्यो वायट गजाली आमी करता, कितले म्हूण आमी दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करता. आनी हे भाशेन आमचीं उतरां काळोखाची मेळी जावंक पावतात.
तर आयज सुकूर सायबीण आमचे लागीं मागता तुमची उतरां जावं दी निर्मळपणाची. तर मोगाळ इश्टानो, आयज निर्मळपण आपणावंक आमकां सुकूर सायबीण आव्हान दिता. जाल्यार आमचें काळीज मन आमी नितळ करुया. आनी जेन्ना आमचें काळीज मन आमी निर्मळ करतल्यात तेन्ना आमचो आत्मो निर्मळ जावंक पावतलो. जरी तर केन्नाय आमी कोणाकूय आमचीं आंगवस्त्रां दितात, कसलोय प्रोग्राम आसा आनी आमी दुसऱ्यांक आंगवस्त्रां दितात, जाल्यार आमी त्या मनशा कडल्यान तें आंगवस्त्र परत घेतना नितळ हें आंगवस्त्र आसचें हें आमचें मन आसता. दॅट पर्सन हॅज टू रिटर्न दॅट क्लोथ्स, दॅट वेस्टमेंट टू मी, or that dress to me clean. हांवें दुसऱ्याक आंगवस्त्र नितळ दिला जाल्यार नितळ आंगवस्त्र परत म्हाका मेळूंक जाय, हें आमचें मन आसता. तेच भाशेन देवान आमकां नितळ आत्मो दिल्लो आसा. आनी जेन्ना देव हो आत्मो परत सोदता तेन्ना हो आत्मो देव नितळ सोदता, निर्मळ सोदता. जाल्यार सदांच आमचें जिवीत आनी आमचो आत्मो निर्मळ सांबाळूंक भाग्योत सुकूर सायबिणीक फुडें घालून आमची मागणी ह्या वेळार आमी देवा मुखार ह्या मिसांतल्यान दवरुया. पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोल्यात वावर करतना सगळे खंडिकाये मोगान आनी निर्मळपणान आपले पुर्जेक चलोवन आनी अशें करतना सादेपणान करून गोड फिकिरी आनी उर्बेर जेजूचो भाव फुडें करून बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना तसोच आपलो फायदो पडयनासतना आपले पुर्जेक फावो त्यो सवलती आनी सोंपेपणान मेळून घेवन बारी वागून आनी अशे पयली सोतेन आनी नीज मोगान एकामेका सगळे बरेपण आनी एकूट सांबाळून बापा लागीं मागुया. दर एका क्रिस्ती घराच्या वाड्यान सदांकाळ मागण्या वरवीं बऱ्या देणी वरवीं आनी भावपणाच्या संबंदा वरवीं मोग, खालतेपण आनी निर्मळपण असले गुण आपल्या वांगड्या सगळे अणभवून बापा लागीं मागुया. सुकूर सायबिणीची फरक समजून फुडें सरतलो क्रिस्ती कुटूंब बेसील आनी बिलमा लोकून हांचेर आनी तांच्या बराब्याचेर देवा बापाचो उकोट आशिर्वाद फावो जावं. तशेंच आयच्या नव्यानाची मांडावर सांबाळटले समुदाय जो स्वाडो वाडेगिरी आनी पुरवणी भाग ह्या समुदायाच्या दर एका कुटुंबाचेर तशें हे नवें भेटयता फेलिक्स आनी ताची फामील तांचेर त्रियेक देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण विस्वासान बापा लागीं मागुया. सगळीच्या मोगाळ निर्मळपणान आमचें जिवीत जिवंक आयज तूं आमकां उलो करतलें. सगळें भडेपण भेडेपण आमच्या जिवितांतलें पयस करून निर्मळपण मेळोवंक आमकां तुजो आदार. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amém. Perdão da glória, sim, sim, sim. Oh,
Może wojnikowaną, może ani tu przewojna, sól pobiera była manta do swojej stało pomaga. Mogę Boga. Ja powinna nadać, że podacia koszna morna co sonurą kamień człowieka. Ja ci wiekromi prosądzam manki. आणि आमच्या निष्फळता जीविकात जेजूच्या कोशाने मोगात वाटो घेऊन आमकां कृपा दी. आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सुया वरवीं. Amen. सर्वेस्वर तुमचे सोबत आसूं. आमची काळजां बहरुया. सर्वेस्वर तुमच्या देवाक वासुया. सर्वेस्वर पवित्र बाबा सर्व वेदांत शास्त्राच्या देवा सर्व काही सर्वदाय आम्ही कधी वाचून पाहू ओ काय तुम्ही सोने आमच्या पाहिल्याचो प्रीती तुवें मुक्षा करचोय निधी ताका शिक्षा दिली म्हणून ख्रिस्त आमच्या सुम्यावरी दोयेन ताका सोडयो ताचे देशी देवदूत आणि स्वर्गीचो सगळो दरबार तुझी थोर महिमा वगळटा ताची सांगाती आमचे गाणे मिळून आनंदात आम्ही तुझी स्तुती करता. बाबा खरंच पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यात घडण ही देणी पवित्र करून आम्ही मागता जाऊन आमकां आमच्या सुयाची ख्रिस्ताची कूड आणि रोग आपले स्वशील गोष्ट मरण ससून कवेच्या आधी ताणे उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आणि उडलो हो तुम्ही समस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोवची. तेच कोणी जेवण जातोच ताणे कास केली तुका नव्यान दिलो आसतो ती आपल्या शिसांत दिली आणि उडली. तुम्ही समस्त घेयात आणि हाताने पियात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आणि सस्ती खोलाची मेळ पात्रांचे मोक्षाच्या तुमचे पासून आणि समस्त तुमच्या पासून ते मागून हे म्हज्या उगडासाक पुराय. जेसूच्या मरणाचा आणि पुनरुज्जीवनाचा आम्ही भक्तीपणे विश्वास
करता हांव जिविताचो आनी सगळ्यांची खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका देवास्ता आनी जेजूची कुडे शोधल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी हृदय मागता स्वर्गेश्वरा आमगे पृथ्वीर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसिस आमच्या बाबा बाबा फिलिप आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गाबरोबर तिका प्रिती मोगात पाडले पुनर्जीवपणाचो बोलमोसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा पैडाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इस्तागोती वेळेला समेस्ता तुजे पोरसुळीत मुखार पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची या दिसाक वांटो घेतल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंगवल आनी देवाची मागीर सांगाती तुज्या पोती बागेवन सुजे बागेवन दुर्मुद्रा सांग सुजेबाब आनी स्वरूप आनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या मोगता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सणादा तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सणादा या जेजू हाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटात सर्व वेदार बाबा सर्व दोनाई वैभव तुका सासनाच्या सासना मुखार बाबा कडेन आमचे हातूच न्हय पूण आमची जिबो आमचे दोळे आमचे कान आमचे आख्खे जीव आमचो आखो आत्मो निर्मळ सांबाळूंक आयज सगळ्यांक आमकां आव्हान आसा तर हेच आव्हान स्विकारता ह्या वेळार हेच बापाक करून बारबोन आमी म्हणया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं आमचो दिसपतो आनी आमची तशाची पातळस आनी आमकां कांय करूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय जाली स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नता जेजू क्रिस्ताचे नांव आमी बोरमाशान उलयता तर आमकां तुज्यो दार काकुतीन सर्व आत्मांतली सुटोय आनी सर्व आख्यांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुर्गतांत पडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबाळाचेर दिसता आनी तुजे कशें पोरवणी आमकां शांती दी आनी तूं सिकाय कोटा सांबाळ सचियताय आनी राजभोग सुरयताय ससनाच्या ससनान आमेन सुमियाची शांती सदाकाळ तुमचे सगळ्यांक आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची श्री संसाराची पातळी आमची काकूट देवाचे श्री संसाराचे पापी आमची काकूट देवाचे श्री संसाराचे पापी आम्हाला शांती ही देवाची श्री होसाची सु आमकां पावोवंक आसतानापासून तो आमच्या काळ जालेला या जेजू शो पुढे स्वतः ते आम्ही सुखी सुवागत सोनिया प्रकाशाचे प्रयोजन आम्हाला तुझ्या सुधारणा आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजान ताका भोगुया आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूं परस
तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. Ubiangnya Berarti Konpada Jesusnya kuri waktu pemikir Jonah Kuenangka barusi jadi timbul Amerika dimasukkan. Ya Jonah kuri angka bawasana Ya surgija bor Korea mana kiri sakrin Amshi bidur dokter Zomaga semua amsha karsanika Hogan amemana Kujakuda Jesus nami Service for Tunchi Sogasu आणि सर्व उपेगांमध्ये बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुम्हा स्वयंसाची आपलो आशीर्वाद करो बुद्सुनिया ख्रिस्ताची शांती आणि मोगान तुमका द्यायला
Bagian syukur saya dengan cepat sopir pikul. Haleluya. Surputira Deva, Bogagi Bhagwan Shishyakai, Amga Pavokiri Gulami Sondosam, Hemogala Vaishvirone, Yasonsana Survaita Vinanti Amga Matale, Anisolga Sassaja Sukanga Pavoe, Yamata Vancha Suyakshapata, Jesus Chinati. Devasodar Susodar Shikai. Sukhmusya. आज आमच्या परिवाराचे नाव आमच्या पिकोचे गाव लोकांना यात्रेच्या या वर्षाची फॉलो समोर पुढे सरल्या आमच्या गावाच्या नावात आणि आमच्या स्वतःच्या नावात फादर डायरेक्ट तुम्हाला देव बोले करून नाव लागतं तुषार करतात आज आणि पटले 2 दिवस तुम्ही आमच्या मध्ये येऊन देवाच्या उपराची मोहिनी बरे कशी करून की आमच्या काल समाजापासून तुम्ही बारी मागली या आणि तुमच्या सगळ्या बाबाचे सोबीच्या देवा बाबा आपल्या सीमा आशीर्वाद द्यायचा दोघी कृपेने तुमच्या सगळ्या बायकांना लागून द्यायचं सर्व आमच्या सुखसेवेच्या आकारात तुम्ही तुमच्या जीविताचे वेगवेगळे देत घ्या जायका जाणं एरिया आणि स्फूर्ती समजू वच आमचं आवड